1 Samuel chapter 7. म्हणटोच किरियात जारीमकारांनी सर्वेस्पराची आगपेट वचून हाडली आनी अमिनादाबाच्या दोंगरार आसलेल्या घरांत दवरली. आगपेटीची जबाबदारी घेवंक तांणी ताच्या पुताक एलियाजाराक संस्कारलो. सॅम्युअल फुडारी आनी सुटका दिवपी. जायतीं वर्सां म्हणल्यार 19-20 वर्सां ती आगपेट किरियात जेरेम्यांत उरली. ह्या काळा पोटीं सगळे इस्रायलकार देवाची मजत मागून रडून दीस सादताले. इस्रायल घराण्या लागीं उलोवन सॅम्युअलान म्हणलें, जर तुमी तुमच्या काळजांत थावन देवाशी परत येवंक सोदतात जाल्यार सगळ्या विदेशी देवांक तशेंच आसतात ते देवीक पाट वळात आनी सगळ्या काळजान सर्वेस्पराची सेवा करात. तेन्ना सर्वेस्पर तुमकां फिलिस्तेवकारांच्या चोपक्यांतली निवारतलो. म्हणटोच इस्रायलकारांनी तांचे कडेन आसलेल्या बाल आनी आसतात ते देवांच्यो मुर्त्यो आसल्यो त्यो काडून भायर मारल्यो आनी फकत सर्वेस्पराची सेवा करूंक लागलीं. तेन्ना सॅम्युअलान म्हणलें, सगळ्या इस्रायलकारांक मिजपांत एकठांय करात आनी हांव तुमचे खातीर सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करतलों. तीं सगळीं मिजपांत जमा जालीं. तांणी थोडें थोडें उदक काडलें आनी सर्वेस्परा मुखार वतलें. त्या दिसा तांणी उपास केलो आनी म्हणलें, आमी सर्वेस्परा आड पातक केलें. होच तो मिजपा जागो जंय सॅम्युअलान मिजपांत इस्रायल परजे मुखार आपलें फुडारीपण चलयलें. इस्रायलकार मिजपांत जमलोले आसात म्हूण फिलिस्तेवकारांनी आयकलें. तेन्ना तांच्या वडिलांनी इस्रायलाचेर आक्रमण केलें. इस्रायलकारांनी हें आयकतच तांचेर आंकांत सुटलो. तेन्ना तांणी सॅम्युअलाक म्हणलें, आमकां फिलिस्तेवकारांच्या हातांतली वाटावंक सर्वेस्परा आमच्या देवा कडेन आमचे पासत मागत राव. सॅम्युअलान एका सुपुल्ल्या मेंढऱ्याक मारलो आनी ताका सगलोच भाजून सर्वेस्पराक बलिदान कसो भेटयलो. उपरांत इस्रायलकारांक वाटाय म्हणून देवा कडेन मागलें. देवान ताच्या मागण्याक जबाब दिलो. सॅम्युअल बलिदान भेटयतना फिलिस्तेवकार हल्लो करूंक फुडें सरलेले. पूण तेन्नाच सर्वेस्पर स्वर्गांत थावन तांचे आड गडगडलो. ते सगळेच उचामोल जाले आनी इस्रायल मुखार तांचो नाश जालो. इस्रायलकार मिजपांतले भायर सरले आनी फिलिस्तेवकार बेटकार पावो पर्यान वाटेर कोण सांपडटात तांचो जीव काडीत तांचे फाटाफाट गेले. तेन्ना सॅम्युअलान एक फातर घेतलो आनी तो मिजपा आनी शेणा मदें बसयलो आनी ताका एबेनेझर अशें नांव दिवन म्हणलें, सर्वेस्परान आमकां हांगा पावो पर्यान आपली मजत दिली. त्या बसयल्ल्या फातराक ताणें मजतीचो फातर म्हूण नांव दिलें. अशे फिलिस्तेवकार हारवले आनी इस्रायलाच्या वाठारांत परत आयले नात. सॅम्युअल जिवो आससर सर्वेस्पराचो हात फिलिस्तेवकारां आड आसलो. फिलिस्तेवकारांनी जिखून घेतलोलीं एक्रोन आनी गात प्रांतां मदलीं सगळीं शारां इस्रायलाक परत दिलीं. अशें इस्रायलाक सगळे तांचे प्रांत परत मेळ्ळे आनी इस्रायलकार आनी आमोरीकारां मदें शांती जाली. सॅम्युअल जिवो आसो पर्यान ताणें इस्रायलाचेर आपलें फुडारीपण चलयलें. वर्साच्या वर्सा तो बेथेल, गिलगाल आनी मिजपा ह्या प्रांतांनी भोंवड्यो मारतालो आनी तांचे प्रस्न सोडयतालो. त्या उपरांत तो आपल्या घरा रामा वेतालो आनी थंयसरूय एक फुडारी कसो वावुरतालो. रामा आपल्या गांवांत ताणें सर्वेस्पराक एक वेदी बांदली. देवाचें उतर हें.